फाटल्या 3 वर्षाच्यान कला अकादमी नूतनीकरणाच्या कामाक लागून बंद आशिल्ली. आता कला अकादमी वर्षाचे 365 दीस कलाकारा खातीर उक्ती आसतली. तशेंच 15 डिसेंबर सावन तियात्र वा नाटकां सादर करपाक बुकिंगा खातीर सुरवात जातली अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान दिली. खरोखरच सगळ्या कलाकारांक हांगासर परत एकदा कला अकादमी खुली करून दिता आसतना खूब बरें दिसता. कला अकादमीच्या परिसर परत एकदा त्याच कलाकारांनी त्याच भुरग्यांनी तो निखळचो तो परत एकदा म्हणजे आम्ही जे म्हणता वास्तूक जिवंत केन्ना येता जीव केन्ना येता भितर फक्त सिमेंट आणि चिरे हाज्या पासून जरी वास्तू ती तयार झाली असत जेव्हा कलाकार ह्या परिसरात येऊन आपली कला सादर करतले कोण तरी कविता सादर करतलो कोण तरी नाटक करतलो तियात्र करतलो मांडव करतलो अशाच पद्धतीत परत एकदा हितून ह्याच म्हणजे सिमेंट आणि चिऱ्याच्या वास्तूत जीव येतलो आणि ही खळबळलेली असतली त्याच पद्धतीची वेगवेगळी एक्झिबिशन लागतली. कोणाक तरी जाणटल्यांक सांजच्या परिसरात येऊन हांगासर सराउंडींग भोंवता आसतना एक्झिबिशन पळयता आसतना आमी परत एकदा ह्या कला अकादमीचो तोच तेज तोच उत्साह ह्या परिसरात निर्माण करपा खातीर आमकां खूब खोस भोगता. दिनानाथ मंगेशकरच्या ह्या ऑडिटोरियमांत म्हणजे कितलेशाच लोकांनी आपली आरती कॉम्पिटिशन आसतलें भजन कॉम्पिटिशन आसतलें नाटक आसतलें अ गट ब गट मराठी नाटक आसतलें कोंकणी तियात्र आसतलें अशें वेगवेगळ्या परत आस्त लागल्या. हांव भायर पळयताना म्हाका तियात्रिस्टूय मेळ्ळे तांकांय म्हणजे जेन्ना बंद केल्ली तेन्ना आमी तियात्रां खंय करूं काय म्हणून हो प्रश्न तांकांय पडिल्लो. हांव म्हाका सगळ्या कलाकारांची म्हाका थो म्हणजे वायटूय दिसता कारण फाटली 2 ते 2.5 वर्सां बऱ्याच जाणांक आपली नाटकां तियात्रां करपाक मेळूंक ना. आयच्यान परत एकदा तुमी बुकींग करपाक म्हाका दिसता विनेश केन्नाच्यान घेतलो बुकींग करपाक एका म्हयन्या उपरांत बुकींग सुरू डिसेंबरांतल्यान परत एकदा आपआपले बुकींग करपाक सगळ्यांनी सुरवात करची जेणे करून ह्या कला अकादमीन तुमकां सगळ्या जाणांक अशाच पद्धतीची नाटकां आणि हे सुरू करपा खातीर मेळटले. कला अकादमीच्या रचणुकेत कसलोच बदल करूंक ना. कदेलांची सेटिंग आणि तांत्रिक गोष्टी सोडल्यो जाल्यार ताचे स्वरूप आणि डिझाईन तसेच दवरला असे कला आणि सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडेन सांगले. जवळजवळ 3 वर्ष जायत आयिल्ली आसात की कला अकादमी म्हज्या कलाकारां खातीर रसिक जना खातीर मागीर जे कांसेन आसूं तानसेन आसूं खूब अवघड काळ आशिल्लो हें म्हाकाय तेजी जाणीव आसा कारण ह्याच माचये वयल्यान ल्हानपण गेल्लें आसा आनी म्हणूनच जो काही गोश्टी सरकारान जो निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो तो निर्णय अचूक आशिल्लो आनी हांव सदांच म्हणटा घेतिल्लो निर्णय जेन्ना तो खरो करून दाखयताच तोच यशस्वी जावपाक शकता आणि म्हज्या सरकारान ह्या कला अकादमीच्या नूतनीकरणा घेतिल्लो निर्णय आज तेजे फळ आज समस्त गोंयकारांच्या मुखार आज ते नजारो जो आसा तो समस्त गोंयकारांच्या मुखार आयिल्लो आसा. ह्या कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर सभागृहाच्या बरोबरच जो आमचो ब्लॅक बॉक्स आसा जेका आमी कृष्ण कक्ष असं म्हणतात ज्या कलाकर्माची रचना जी सुरवातीक आशिल्ली तेका राजंगणाचे स्वरूप आशिल्ले ते आम्ही परत एकदा रिस्टोर केल्ले असत आर्ट गॅलरी असत आणि अत्यंत महत्वाचे म्हणजे ज्या या माझ्या कला अकादमीक क्लासिकल संगीत वेस्टर्न म्युझिक आणि बाकीचे सगळे आमच्यो इन्स्टिट्युशन्स जी असत त्यांच्या खातीर परिपक्व असे क्लासरूम सुद्धा या कला अकादमीच्या त्याका नवो एक साज चढिलेलो आसा. ह्या साजान भितर आमचे PWD डिपार्टमेंट जे आसा त्यांच्यानी एकंदरीत ह्या कला अकादमीची जी वास्तू जी आसा ती रिट्रोफिट करपा खातीर ती रिनोवेट करपा खातीर ताजी स्ट्रेंथनिंग करपा खातीर कन्सल्टंटाच्या माध्यमातल्यान कॉन्ट्रॅक्टराच्या माध्यमातल्यान जशी ती भक्कम जातली त्या पद्धतीन काम केले असत. कला अकादमीचे काम केल्या कंत्राटदाराक 5 वर्षा दायित्व दोष काळ असा. फुडल्या 5 वर्षात कला अकादमीक कसलेय दुरुस्तीचे काम आयल्यार ते फुकट करून दितले असे भौशीक बांधकाम मंत्री निलेश काब्रालान सांगले. आयज जे हांव हे सांगू सोदतां की खुबश्यो ह्यो तुम्ही पळयता इट लुक्स अ व्हेरी वंडरफुल साईट पण हे करपाक म्हाका खुबसो त्रास पडले
करता तेन्ना एक विषय आशिल्लो आमचो चीफ आर्किटेक्ट आसा की परतून परतून आमचे चीफ इंजिनियर बाकीचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर ही जेईज बाकीचे कॉन्ट्रॅक्टर हांव असं 100 फाटी येयले आसतले आनी चुकी ज्यो आशिल्ल्यो त्यो करपाचो प्रयत्न केलो. पूण हांव जे आज आमचे पब्लीक जे आसा जे कला अकादमीक येता वो जे आर्टिस्ट आसा हे न्ही की सगळ्यो गोश्टी आमी म्हणना की 100% जाले अशेंय म्हणना. पूण केन्ना कितें तरी बदल इल्लोसो करपाक जाय जाल्यार वी आर फ्री टू मेक इट एज पीडब्ल्यू. सो म्हाका दिसता वॉट एज सजेशन्स यू गीव इफ देर आर स्मॉल चेंजीस हियर एन्ड देर वॉट रिक्वायर्स टू बी डन आम यू आर वेलकम टू टेल मी आय एम हियर एन्ड पी सी इज हियर वी आर ऑल हियर चीफ मिनिस्टर इज देर गोविंद बाब इज देर टू सी दॅट दीस स्मॉल थिंग्स आर डन अगेन फॉर यू. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.